नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. म्हजें नांव जॅक, गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हाचो प्रेजिडेंट आनी हे आमचे सगळे मोलादीक वांगडी. आनी हो जो आयचो प्रेस आसा तो आमी सगळ्या वांगड्यांनी हातबोट घालून तयार केल्लो आसा. आनी this is team work. तर आयज आमी हो गॅझेटीक डिसेंबराचे 15 तारखेर गव्हर्मेंटान तातूंत ODP publish केल्लो आसा. आनी that ODP in violation of this central government guidelines, urban and regional development plans formulation and implementation guidelines 2015. आतां हाजे बाबतीन आमी R K. Pandita, member secretary PDA, ताका एक प्रश्न विचारता. मिस्टर पंडिता, तुवें हो बूक केन्ना तरी वाचला? येस ऑर नो हो आमकां जबाब दिवचो. आनी त्या जबाबदारा प्रमाणे, तुज्या जबाबा प्रमाणे आमी आमचें फुडलें पावल मारतले. तशेंच आमच्या गोंयचे architect association of Goa, engineers association of Goa, तांकांय विचारता, तुमी हो बूक वाचला? आयज गोंयांत वयता थंय ट्रॅफीक जॅम, गार्बेज इशू, आमच्यो न्हंयो पोल्यूट जाल्ल्यो आसात. सगळें हें हॅपहॅझर्ड प्लॅनिंग करून गोंय पाड घातलां. तर आमी आमच्या ह्या आर्किटेक्ट्स एसोसिएशन आनी इंजिनियर एसोसिएशन तांच्या लागीं विचारता, तुमी हाचे बाबतींत कितें करतात? तुमी गोंयचे पासत केन्ना आवाज उठायतले? हें आमी गव्हर्मेंटाक प्रश्न करपाचो तुमी आसतना जाल्यार तुमी आसून फायदो कितें? तर आमी जाता त्या प्रमाणे आमच्या लागीं आमच्या गोंयकारांक आमी सजमावपाक प्रयत्न करतले. आतां आमी गोंयकारांक उगास करता. गोंयचो रिजनल प्लॅन ऑब्सोल्यूट जाल्लो आसा. तर आतां न्यू रिजनल प्लॅन करपाची गरज आसा आनी तातूंत हो ODP decide करपाक जाय. पूण हे आमचे ऑथॉरिटीज आसात ते हे ODP करून घाय कित्याक करतात तें सजमाना, कित्याक खर्शेतात? कायद्या प्रमाणे केलें जाल्यार तांकां गोडबोड घोटाळा करपाक सोंपें जायना. आनी अशें विदावट रेगुलेशन केलें जाल्यार जाता तशे पयशे करूंक मेळटात. ह्या कारणाक लागून ते करतात काय? आयकूंक येता पणज्यान half of the Panjim casino जे आसा तांचो दोळो आसा म्हणून जायते लोक उलयतात. Means there is no smoke without fire. तशेंच फाटल्या दिसांनी तेमी लँड रेव्हेन्यू कोड एमेंडमेंट करून 20 दिसां भितर ते कलेक्टराक क्लियरन्स करपाक सांगलें, विदावट फॉरेस्ट रिपोर्ट, विदावट मामलेदार रिपोर्ट. तर आमी तांकां विचारलें अशें 20 दिसां भितर कशें जाता? सो तांचो आमकां reply, everything is processed online and all the records are updated with greater information data. Means तांच्या लागीं ऑनलायन सगळें रेडी आसा, अप टू डेट. पूण ते हें सांगता तें खरें काय? प्रत्येक वाड्यान लिडर सोदून काडपाचे आनी कनेक्ट करूं. आतां हीच पळय डबल ट्रॅकिंग हो रूट पळय ते हाडटा, ते कितें करता, थोडे थोडेच करता आनी रातची कामां करता, रातची झाडां कातरता. सडन सगळें उठ्ठा म्हणसर म्हणटकच गोंयकार सगळे वेळ जागो रावंक शकना. म्हणटकच सगळे गोंयकारांक गोंयचो मोग आसा, जावं तो हिंदू, जावं तो क्रिस्तांव, जावं तो मुस्लीम वो खंयचेय जातीचो जावं, गोंयकारांक गोंयकाराचो गोंयचो गोंयचो मोग आसा. कित्याक गोंय म्हणटा तें आमचें सोबीत सुंदर आसलें, न्हंयांनी भरलेलें, दूद सागरांनी भरलेलें, माड झाडां माडांनी भरलेलें. पूण आतां कितें दिसता आमकां? म्हणटकूच जरी तर आमी एकठांय जायना आनी असो जॅक पळय फुडें सरला एक इशू घेवन, तशें जायते गोंयकार फुडें सरता एक एक इशू घेवन, हे सगळे आमी एकठांय येवपाचो वेळ पावला. कित्याक हें न्यू रिवोल्युशन. आनी आतां जरी तर ह्या वेळार जरी तर आमी खंय तरी भेदभाव घेवन खंय तरी चुकले जाल्यार आमी गोंयकारांनी आमी गोंय शेणटलें आमचें गोंय. आमी आमच्या भुरग्यांक कितें दवरतले? मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स वयता थिंगासर FAR जरी तर 400 हें जालो, FAR जालो जाल्यार खूंय इन्स्पेक्टराचेर खूंय आहा आमचो गार्बेज मॅनेजमेंट आतांच जायना. आतां टॉक्सीक म्हणटा हिंगासर सनसोडाचेर इतले वाडलेले आहा मेर्क्युरी लेवल. तर अशें तरेन जर जावंक लागले जाल्यार आमी गार्बेज मॅनेजमेंट आतांच जायना जाल्यार मागीर कसो जातलो? वॉटर स्कॅसिटी, पावर हे खंयचे हाडटले? म्हणटकच आमी वेळ असो पावलेलो आसा की आमी प्रत्येक गोंयकारांनी फुडें येवंक जाय, एक जावंक जाय. एन्टायर गोवा एकठांय जरी तर आसले जाल्यार हे व्हडले व्हडले हे जे पळय क्राउन कॅपिटलिस्ट हे दोग तीग जाण पळय ती बिजनस हावजीस आहा. पयलीं जाय पयलीं बिजनस हावजीस आसली पूण सगळे आसले ही, पूण आतां ती व्हडली व्हडली थोडीं नांवां पळय आसली, हांव थोडीं नांवां मुद्दम घेता, टाटा, बिर्लास हो आनी कितें आसले तेंचे मन हे आतां उणें जाल्या. आनी 2-3 कॅपिटलिस्ट सारके फ्रॉम एक तर 148 रँकाचो आहा तो सेकंड रँकाचेर पावलो. हें कित्याक लागून जाता? आमीच खंय तरी चुकता म्हणून जाता न्हू. म्हणटकच जरी तर आमी एकठांय जायना जाल्यार वास्को आतां शंकर पोलजी बोट मारता कित्याक कोल हें जाता म्हणून. गोंयांत जायते एक्टिविस्ट आहा, स्वप्नेश शेल्लेकर आहा, मागीर क्लावद आल्वारीस आहा, मागीर काशीनाथ शेट्टी, अशे सगळे गोंयचे लोक, गोंयचे एक्टिविस्ट एकठांय येवन आमी हो लढो दिवचोच पडटलो. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.